A private bus traveling from Kurcharam-Sambodem hit a motorcycle near Tilmol Junction, resulting in minor injuries to the bike rider. The bus driver fled the scene immediately after the collision. The injured rider expressed frustration, stating that the driver deliberately escaped after causing the accident. बस्यो कोणा म्हणटा पळयनाय बिनाय काय ना कितें ते पॅसेंजर देंवताय काय पडटाय तेय पळयनाय देंवयले सामके एकामेकाक हांव वयल्यान चडटा त्यो गाड्या ब्रेक लागून ना लागून ते मोकून बिकून गेले तेजे पयलीं आमी सायडीर रावपा जाय ते मोकून गेले ते फाटी एका उडोवपाक करंटेल ते दोगांनी रेसी पेटले आतां पडलो म्हण तूं राव न्हू थंय पॅसेंजराक देंवयता आनी तूं धांवता अशें हें कितला आसलें आता तो रावत ना जेवयल्यान गेलो तेका धांवडा फाटावळ नंबर घेवन येयलो तो म्हाका कांय म्हणटा कांयच कळना कशी वयतालो कामां हांव थंय जेन्ना म्हाजे फाटल्यान बस येताली जेन्ना बस येते ग्लासां पयली तिका हांवें तो फास्ट येता म्हण हांव बी सायडीर रावलो म्हणजे पयलीं तो फास्ट न्हू बस ताका लागून हांव सायडीर रावलो तरी आसतकीर म्हाका स्पिडी येवन मोकली फाटल्यान मोकली म्हणटकीर गेली कितें जालें कंट्रोल जायना जालो म्हणजे ही हांगा गाडी आसलेली आतां काडली म्हणटा सोड ही हांगा आसलेली ही सालवार करपा म्हण हांवें केला पयलें हांगा रिक्षा आसा आनी हांगा एक ही गाडी आसा म्हणजे हांव म्हाका गियर मेळटा तसो मागीर सांग जायना जालें ना कंट्रोल आनी हांव येयलो आनी समतो ही गाडी मोकलो आनी समतो हांगा पडलो कितले वेळ जालो 9:30 आता 10 जाले बस मारून ती रावना ती गेली हेंच्यान सगळ्यान पळयली बस म्हणून कोणची बस ती खबर ना फक्त हांवें म्हाका बाबाजीन असो नंबर हाडला नंबर खंयचो नंबर 24 GA04 आसा सद्याक 24115 तुमकां कितें जाला म्हाका सद्या पांयां लागला पांयां आनी पोटाक आनी बायक डॅमेज रेसी मोडपाक Like, subscribe and get notified.